बस की तुमची टीएमसीची रिव्ह्यू मिटिंग झाली ती किती झाले भीतर तुमचे ते? आयज आमचे टीएमसीचे जे सगळे आमचे कॅन्डिडेट आसले, थोडे एक दोन सोडले जाल्यार बाकीचे सगळे कॅन्डिडेट्स आनी पार्टी ऑफीस बेअरर हांची टीएम रिव्ह्यू मिटींग आसली, इलेक्शन रिव्ह्यू मिटींग, की कित्याक लागून आमी हार जाली, आमची कित्याक लागून डिफीट जाली आनी सगळे बाकीच्यो गोश्टी ज्यो आसल्यो. हे मिटींगेन आमचे जे टीएमसीचे पार्टीचे लिडर नॅशनल लिडर सौरभ चक्रवर्ती आसलो, सुश्मिता देव आसली, अशोक तनवर आसलो, डॅरिक ओब्रायम आसलो, लुईजीन फालेरो, चर्चिल आलेमांव, हांव आसलो एज अ प्रेजिडेंट म्हणून. आनी हितूनसून आमी एक सगळ्यांचे आयकून घेतले, एक तीन चार वरां आमची मिटींग जाल्ली, सगळ्यांचे आयकून घेतले कितें डिफिकल्टीज येयल्यो तांकां, कितें इलेक्शनाक कितें कितें प्रॉब्लम्स जाले, कित्याक लागून कशें कितें हें जालें, सगळें डिफीट जाली, हे सगळ्यांचो आमी आढावो घेतलो आनी फुडलें नियोजन कशें करप हें आमी ठरोवन दवरलें. आतां तुमचे कितें आसा फुडें प्लॅन्स? फुडें प्लॅन्स आमचे टीएमसी हे आमी इन फ्युचर सगळीं जीं येणारी इलेक्शनां आसतलीं, जी सिंबलाचेर जातली, थोडी सिंबलाचेर जावची ना, ही सगळीं इलेक्शनां आसा ही टीएमसी कॉन्टेस्ट करतली. टीएमसी हांगा इन फ्युचर खरें राजकारण करपाक लागून येयल्ले आसा आनी आमी तें करूनय दाखयतले. कारण हे फावटी अवघे 3 महिने मेळ्ळे आमकां, तरी आसतना 3 महिन्यांनी आमी 8 पॉयंट समथींग वोट्स मेळयले. लोकांचो विश्वास लो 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 आमचेर बसता, एकदम जायना. बाकीच्यो पार्टी हांगासर 10-10, 20-20 वर्सां लागलेली आसा, तरी आसतना आमकां अवघ्या 3 महिन्यान इतले वोट शेअर मेळप, इतले लोकांचो मोग मेळप, हेका लागून आमी लोकां वांगडा रावतले. लोकांक जें उतर दिल्लें आसा आमी, ते भशेन आमी लोकां वांगडा रावतले. भले आमचो सीट ना जिखला आसत, पूण आमी जे टीएमसी म्हणून जे कार्यकर्ते आसा, आमचे कॅन्डिडेट आसले आनी बाकीचे सगळे कार्यकर्ते आसले, बाकीचे सगळे वोटर आसले, ज्यांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीक विरोध केल्लो आसा, येणाऱ्या काळानूय ह्या सरकाराक आमी म्हारगायेचो विशय आसूं आनी बाकीचे कसलेय विशय आसूं, ह्या विशयांचेर आमी तांकां विरोध करीत रावतले. तेंच्यो चुकी ज्यो आसतल्यो सरकाराच्यो, ह्या सरकाराक आमी दाखयत रावतले. अजून मेरेन सरकार फॉर्म जावंक ना, ताका लागून आमी मातशे वगी आसा. पूण एक फावट सरकार फॉर्म जालो आनी सगळ्यो गोश्टी जाग्यार येयल्यो, की जें कितें आमकां टीएमसी म्हणून आमकां लोकां मुखार आमी वचपाक जाय, ते आमी लोकांचे मुद्दे आसा ते घेवन आमी सरकाराच्या फुड्यान वयतले. आतां खुबशे जाण तुमचे एक एक राजिनामो दित आसा, हांगा परत तुमी कशें आसता जाणा? पळय आजुनूय हांव सांगता, आजुनूय खुबशे जाण राजिनामो दिवपाक शकता. टीएमसी हांवें सांगले तशें नवो पक्ष आसा, 3 महिने जाल्ले, लोक येयल्ले भितर, कोणाक तेजी तत्वां आवडूंक नासतली, कोणाक बाकीच्यो गोश्टी आसतल्यो, कोणाक जाय तशें जावंक नासतले, आनी कितें कितें वेगळे वेगळे आसूंक शकता. अशें राजिनामा दिलो म्हणून पार्टी सोंपता अशी न्हू. असंख्य आयचे पार्टीचे मिटींगेंक आमचे उणे उणे 40-40 वयर प्रमुख कार्यकर्ते आसले, तरी पूण खुबश्यो जाणांक आमी सांगूंक पावूंक ना. पूण येणाऱ्या काळांत आमी प्रत्येक 40 मतदारसंघांनी ब्लॉक कमिटी, महिला कमिटी आनी युवा कमिटी काडटले आनी आमचें काम चालू दवरतले. पंचायत इलेक्शन तुमी पार्टीचेर लढयता? पंचायत इलेक्शन पार्टीचेर जायना. हे फावटी कशें आसा, पार्टीचें चिन्नार हें पंचायत इलेक्शन आसना. पंचायत इलेक्शन हें इंडिविज्युअल जाता. सो आमी आमचे जे सपोर्टर्स आसा तांकां आमी सपोर्ट करतले.